Please do like, share, नमस्कार, and हांव subscribe. संदीप देसाई, काणकोण. ही पळया, ही एक कॉलनी आसा माझी, आनी एक कॉलनी जी आता एक सुपर ऑलमोस्ट फूल जायत आयल्लो आसा. एक्टिविटी बऱ्यापैकी आसा. तुमकां सांगपाचें म्हणजे पळया, ही फर्स्ट फ्रेम जी दिसता ती फूल आसा. सेकंड फ्रेम माझ्या हातान आसा, ती ऑलमोस्ट फूल आसा. सील्ड 50% सील्ड जाल्ली आसा. एक सायड सील जाल्या, एक सायड जावना. तिसरी फ्रेम आसा ती 50% जाल्या. चौथीचेर काम चालू आसा. पांचवी एक 10% बांदल्या आनी सव्वी आनी सातवी परत फूल आसा. म्हणजे कोंब बांदून फूल जाल्लो आसा, अजून सील जावना. तो 1 2 3 4 फ्रेमी फूल जाल्ले आसा. आनी हे सगळें टोटल जें आसा तें न्यू सगळें बांदकाम. म्हणजे फक्त वॅक्शीट लावन दिल्ली हांवें. हे सगळें आतां केलां डिसेंबर म्हयन्यान, आनी आतां जानेवारीन ऑलमोस्ट सुपर वो 50% भरलेलो आसा. कॉलनीचें काम बऱ्यापैकी चालू आसा. आनी ह्या कॉलनीचें वैशिश्ट्य म्हणजे हांवें जें एकदांय फिडींग करूना पावसान, आनी एका सुपरय नाशिल्लो. 6 फ्रेम बॉक्सान आशिल्ली अप टू नोव्हेंबर. म्हटल्यार डिसेंबरान 8 फ्रेम बॉक्सान शिफ्ट केली. 2 फ्रेमी दिल्यो, त्यो फूल जाल्यो. आनी आतां जानेवारीच्या पयल्या विकान सुपर सुद्दां फूल जाला. इतलें फास्ट तेजें वर्कींग आसा. थँक्यू.